नमस्कार येवकार तुमकां. आम्ही सध्या आसा पणजे हांगासर आनी खुबशे लोकांक एक प्रश्न पडला की सध्या गोंयांत रेड कलरचे पेट्रोल मेळटा म्हण. त्याच्या उपरांत आम्ही हांगासर पेट्रोल पंपार विचारणा केली की ते म्हणटा की पहिली जे पेट्रोल नॉर्मल पेट्रोलांत जे इथेनॉल आशिल्लो तो 12% आशिल्लो आनी आतां तो इथेनॉल आसा तो फ्रॉम 12% टू 20% वाडयला. सो हाका लागून पेट्रोलाचो कलर रेड कलर जाल्लो आसा आनी हेचें वाडोवपाचें कारण म्हणल्यार पयलीं जे इमिशन आशिल्लें आनी जे ग्रीन गॅस आशिल्ली ती कमी करपा खातीर हे इथेनॉल वाडयल्ले आसा. ताच्या उपरांत आनी एक आमकां सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळटा ती म्हणल्यार हे जे रेड कलर पेट्रोल मेळटा ते फक्त BS6 मॉडलाक एक फेवरेबल अशें सांगता, पण अजून आमकां खात्रीशीर हाच्या बद्दल म्हायती मेळूंक ना. ताच्या उपरांत आमी इंडियन ऑयला कडेन जे अधिकारी आसा तांचे कडेन संपर्क करपाचो प्रयत्न केलो, बट आमचो कॉन्टेक्ट जावंक ना. बट लोक हांगासर कन्फ्युजन पडल्या की हे जे रेड पेट्रोल मेळटा ते गाडयेक घालपाक फेवरेबल आसा की ना. कारण पयलीं जे मेळटाले पेट्रोल ते लायट ऑरेंज कलर, आतां मेळटा ते फूल जे स्टीम जे सॉफ्ट ड्रिंक मेळटा ताचो कलर रेड कलर. सो लोक कन्फ्युजन पडलेले आसा. ताका लागून इंडियन ऑयलान कंपनीन हाचेर आपले कितें म्हायती आसा ती लोकां पर्यंत पावोवपाची गरज आशिल्ली, ती पावूंक ना. सो लोकांक ही इंडियन ऑयल जी आसा तेंच्यांनी लोकां पर्यंत ही म्हायती दिवची, जाका लागून लोकांक कन्फ्युजन जावचें न्ही. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश रावत.